गोमंत भारती कोंकणी इयत्ता तिसरी कविता 13 हुंदीर मामा। हुंदीर म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, आरे माजोरीच्या पिला लागीं खेळ मांडू नाका। हुंदीर मामा आयलो, खाटी पोंदा लिपलो, आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान धरलो। हुंदीर मामा सुटलो, कोटये कुडीत धांवलो, आनी माजोरीच्या पिलाक फटवून बिळांत वचून लिपलो। आयज येतलो फाल्यां येतलो पावन पावना। हुंदीर मामा खंय गेला कोणाक खबर ना। हुंदीर मामा सुटलो, हुंदीर मामा लिपलो, हुंदीर मामा लिपलो, आनी माजोरीचो पिलो ताका सगळ्याक सोदूंक लागलो। आयकात, म्हणात आनी कोंकणी शिकात। देव बरें करूं।